स्वत कोणूच सोदूंक पळयना. आमच्या पुर्वजांच्या काणयांचेर आमी लक्ष लायतात. मोगाळ बाबळांनो, दुसऱ्या राजाच्या 16व्या आविसरांत देवाचें उतर आमच्या जिविता पासत आदार करणारें जावन आसा अशें आमकां त्या सुवातेचेर दिसून येता. मोगा इश्टानो, इस्रायलाच्या इतिहासान त्या काळार जें कितें घडलें तें आमच्या पासत उदाहरण अशें जावन आसा. तातूंतल्यान आमी बरेंच कितें तरी शिकूंक शकता. आतां पळोवया 16व्या आविसराच्या दुसरे आनी तिसरे वळीन कितें दिसता. पेकहाचो खून जावचे पयलीं ताणें 30 वर्सां राज्य केलें. इस्रायलाच्या पेकहाच्या काळार 17व्या वर्सा आहाजान जुदाचेर राज्य करूंक सुरवात केल्ली आसली. आहाब अजिबात बरो राजा नासलो, म्हणजेच तो सारको वायट राजा जावन आसलो. दुसरे राजाचें पुस्तक 16वा आविसर आनी 4थी वळ आमी पळोवया. इश्टानो, आहाज इस्रायलाच्या राजा प्रमाणे वायट रस्त्याचेर चल्लो. जुदेव नासलेल्या देवांच्या मुखार ताणें ल्हान भुरग्यांची बोली दिल्ली आसली. अशें करप म्हणजे मनशाच्या जिवितांत ताणें खूब व्हड संकश्ट ओडून घेतलेलें आसलें आनी आहाज आनी तर हेंच केल्लें आसलें. पवित्र पुस्तक आमकां सांगता की ताणें उंचले सुवातेर म्हणजे दोंगराचेर आनी सगळ्या 5व्या झाडांच्या खाला ताणें बेटो भेटयल्ल्यो आसल्यो. थोड्या उतरांनी सांगचें जाल्यार ताणें जुदेवांच्या देवाची भक्ती करचे सुवातेर ताणें ओन भावार्थी मनशाच्या मुर्त्यांची भक्ती केल्ली आसली. तांची ताणें पुजा केल्ली आसली. हे मनीस केन्ना करता तर मनशाचो नास लागीं पावता तेन्नाच तो वायट काम करूंक पावता. आनी हेंच आहाजान केल्लें आसलें. ताणें उंचले सुवातांनी दोंगराचेर आनी सगळ्या 5व्या झाडा खाला यत्न केले आसले आनी त्या सुवातेर धूपय ताणें घातलेलो आसलो. ताणें संवसाराच्या सगळ्या देवांची पुजा केल्ली आसली. आहाज रोजनाराक अशे तरेन विसरून गेल्लो आसलो आनी देवाचो क्रोध ताजेर आयलोलो आसलो. मोगा भावणानो, देवाची आज्ञा मोडली आनी आहाजाचेर आयलोलो देवाचो क्रोध आमी पळयलो. ह्यो घडण्यो इस्रायलाच्या आनी जुदाच्या राजाच्या मदें घडलेल्यो आसल्यो. आयज आमच्याय पासत हें एक उदाहरण अशें जावन आसा. मोगा भावणानो, ह्या सुवातेर देवाचें उतर आमकां दिश्टी पडटा. जेरेमियाच्या पुस्तकांत 23व्या आविसरांत आनी 29व्या वळीन देवान म्हटलेलें आसा की म्हजें उतर उज्या सारकें जावन आसा. तें खोडो फोडून कुडके कुडके करता तसल्या आतोडे सारकें न्हय. आमच्यांतल्यो वायट गजाली जळोन वचूंक जाय. वायट गजाली पयस वचूंक जाय. आमच्यांतलें भांगार शुद्ध आनी निर्मळ जावंक जाय. खरें पळयल्यार आमीच नितळ जावंक जाय. हें देवाच्या उतराचें काम जावन आसा आनी त्याच पासत आयज आमी देवाच्या उतरा पासत देवाचे उपकार आटोवंक जाय. मोगा इश्टानो, आमी पळयतले की आहाज जिवंत आनी खऱ्या देवाक सोडून मुर्त्यांच्या फाटीक लागलो आनी ताजो नाश जावंक पावलो. आयजया बाकनारान बाकीत केल्लें आसलें की आंकवार ओस्तरी गोरपेज जातली आनी तिका पूत जातलो म्हूण. आनी जो मनीस देवाचें आयकोचो ना तांकां म्हणजे आहाजाक आयजान हेंच बाकीत सांगलेलें आसलें. ताणें
देवाशी येवंक जाय आसलें, पूण देव ताची सुटका करूंक शकतालो, पूण तो देवाशी आयलो ना. आयज जर आमी क्रिस्ताक आमचो सोडवणदार म्हूण मानून घेतलो तर आमची सुटका जाता. जरी आमी आजा सारके देवाच्या आसण्या मुखावयल्यान पयस गेले व देवाक फाट करून उबे रावले तर आमची सुटका जावची ना. जरी आमी मुर्ती पुजा करतात तरी देव आपणाचो मोग आमकां दाखयता. तो आमकां आपणाशी आपयता. ताणें तुका आनी म्हाका सुटका दिवच्या पसत आपणाच्या पुताक संवसारांत धाडून दिलो. ताच्या थंय कांयच पातक नासलें, तरी पूण तो तुज्या आनी म्हज्या पसत एक पातकी असो जालो. गुन्यांव नासतना गुन्यांवकारी जालो. आपणाची पवित्र कूड ताणें तुज्या पसत आनी म्हज्या पसत दिली. आपणाची पवित्रताय ताणें कुडीक दवरली. ताणें आपणाचें पवित्र रगत वारयलें. हें सगळें आमच्या पातकां पसत घडून आयलेलें आसलें. आनी आयज ताणें आमकां ह्या वायट संवसारांतले वेंचून काडलेले आसात. जो कोण ताच्या मरणाचेर आनी ताच्या जिवंतपणाचेर विस्वास दवरता तांकां सासणाचें जिवीत मेळटा. मरणांतल्यान तांची सुटका जाता. पूण आमी आजा सारके देवाक फाट करून उबे रावले तर मात आमकां केदींच पातका पासून सुटका मेवची ना. आमचेर मरणूच येतलें. मोगाळ भाव भयणांनो, आजान आयजाच्या संदेशा कडेन लक्ष लावंक ना. जिवंत देवा कडेन तो आयलो ना. जिवंत देवा कडल्यान ताणें कांयच घेवंक ना. ताणें मुर्त्यांची भोक्ती केली. मुर्त्यांक ताणें भेटो भेटयल्यो. अशे तरेन ताणें व्हड पातक केल्लें आसलें. अश्शुराच्या राजान ताचो फायदो घेतलो. मोगाळ भाव भयणांनो, ह्या सुवातेर जुदेव हो शब्द पयलेच फावट उपेगान हाडलेलो आसा. कांय लोकांक अशें दिसता जुदेव हें उतर जुदाच्या लोकां पासतूच मुटलेलें आसा म्हूण. पूण ह्या सुवातेर लक्ष दियात की उत्तरेक आसलेल्या लोकां पासत ह्या शब्दाचो उपेग केल्लो आसा. उपरांत आमी पळयता की जाकोबाच्या सगळ्या 12 वंशाक जुदेव अशें नांव दिल्लें आसलें. दुसरे भाशेन तांकां इस्रायलूय हें नांव दिल्लें आसलें. दुसऱ्या राजाचें पुस्तक 16वो आविसर 7वे आनी 8वे वळीन आतां आमी पळोवया. अश्शुराच्या राजान पयशे घेवन आरामाचें दिमिश्क शार घेवंक आहाजाक आदार केलो आनी देवाच्या विरुद्ध ताणें पातकूय केल्लें आसलें. आयज आहाजा प्रमाणें वागणारे जायते लोक आमच्या सोर भोंवतणी रावतात. ते आमकां दिश्टी पडटात. ताणें देवाक सोडून आपणाच्या हातान केल्ल्या रोजनेक बोजूंक सुरवात केल्ली आसा. तांचे कडेन ते आदार मागतात. पूण इश्टानो, जिवंत देवा शिवाय आदार कोणूच करूंक शकना. म्हणजेच आयज संवसारी लोकांची वायट दशा आमकां पळोवंक मेळटा. कारण ताणें आपणाच्या आतांचेर म्हणजेच आपणाच्या आतांच्या कामाचेर ताणें विस्वास दवरलेलो आसा. संवसारांत तांकां सुटका दिणारो कोणूच ना. जर ताणीं सोदूंक जाय जाल्यार दोनया जेजू क्रिस्ताशीच ताणें येवंक जाय. देवाचे कायदे ताणीं पाळूंक जाय. तेन्नाच तांकां शांतीचें आनी समाधानाचें आनी सासणीक जिवीत फावो जातलें. मिकाच्या 6व्या आविसरांत आनी 8वे वळीन आमकां खूब सोबीत देवाचें उतर वाचूंक मेळटा. हे मनशा, जें उत्तम तें ताणें तुका पोरगोट केल्लें आसा आनी नितीन वागप, देवाचो मोग करप आनी आपल्या देवाच्या सांगातान खालतीकायेन चलप, हाजे शिवाय यहोवा देव तुज्या लागीं कितें मागता? मनशाक खंयचेय सुवातेर आदार मेळूंक शकना. फकत देवूच मनशाक जेजू क्रिस्ता वरवीं
सुटका दिवंक शकता. आनी जर मनशान आपणाचे येवजणेन सगलीं कामां करूंक पळयलीं व सुटका करूंक पळयली तर ताका ती सुटका केदींच फावो जावची ना. आतां मुखार पळोवया राजाचो दुसरें पुस्तक 16 आविसर आनी 10 ओळ. आहाजाची खोशी असली की दिमिश्कांत आसलेले वेदी सारकीच वेदी देवाच्या मंदिरांत बांदची. ह्या सगळ्या गजाली वरवीं आयजिया आपणाचें बाकीत करतालो. 17 ओळ. आहाज जिवंत देवाशी आनी ताच्या मंदिराशी कांयच मान दवरिना. 18 ते 20 वळींनी पळोवया. आहाजान देवाचें मंदीर मोडलें आनी तातूंतल्यो बरो शोभेच्यो म्हणजे सोबीतकायेच्यो ज्यो वस्तू आसल्यो त्यो ताणें काडून घेतल्यो. आनी ह्या 16व्या आविसरानूच आहाजाचें मरण आनी उपरांत ताजो पूत हिचकिया राजा जावंक पावता हें दाखयल्लें आसा. ही गजाल खूब अजापाची अशी जावन आसा. तर आतां आमी ताच्या पुताची गजाल पळोवया. 17व्या आविसरांत आमकां परत दिसता की इस्रायल परजा गुलामपणांत गेल्ली आसा. मगा बाबणानो, इस्रायल गुलामपणांत वचूंक 3 कारणां आसात. तांचें गुलामपणांत वचप हें देवाचे खुशे प्रमाणे जावन आसलें. ह्या संबंदी पयलें कारण आमकां 13व्या वळीन वाचूंक मेळटा. देवाची आज्ञा मोडली हें पयलें कारण जावन आसा. ताच्या उपरांत दुसरें कारण म्हणजे दुसरो राजा 17वो आविसर आनी 23वी ओळ. तांणी देवाचेर विस्वास दवरूंक ना. आनी तिसरें कारण म्हणजे दुसरो राजा 17वो आविसर आनी 14वी ओळ. तांणी देवाचो मान राखूंक ना. तांणी साबाताचें वर्स पाळूंक ना. त्या देशांतल्या लोकांचें पयलें हेंच काम जावन आसलें की तांणी देवाचें आयकोचें, पूण तांणी तशें करूंक ना. तांणी रोसनाराक सोडून रोसनेची पुजा केली. आयज आमी जरी मुर्त्याक भोजनात तरी कांय मुर्त्यो आमच्या काळजान आसात. त्यो खंयच्यो? तर आमच्या काळजान आसलेली ग्रेस्काय, ग्रेस्कायेचो मोग, आमच्या काळजान आसलेली आमची घरां, त्या घरांत आसलेल्या वस्तूंचो मोग, आमच्या काळजान आसलेली सगले तरेची वायट येवजण्यो. जेन्ना ह्यो आमी आमच्या काळजान दवरतात तेन्नाच आमी एके मुर्तेक बसतात असो ताचो अर्थ जावन आसा. देवा परस आमच्यांनी कोणाचोच मोग चड करूंक जायना. संवसारांत आसलेल्या खंयच्याच वस्तूचो आमच्यांनी मोग करूंक जायना. देव जाणा संवसारांतल्यो सगल्यो वस्तू तुका जायच, पूण जर तुवें देवा परस तांचो चड मोग केलो तर तूं एके मुर्तेक बसता असो ताचो अर्थ जावन आसा. आयज आमी देवाचो मोग कशे तरेन करतात हें आमी आमकांच विचारूंक जाय. संवसार आनी संवसारांतल्यो गजाली आमच्या भितर कश्यो आयिल्ल्यो आसात हेंच आमी पळोवंक जाय. खरेंच मनाक खूब दूख जाता. कितें घडटा ह्या संवसारांत, कितें करतात ह्या संवसाराचो लोक. शाणे आसलेले पिशे जाल्ले आसा. कोण कितें करता हाका अर्थूच ना. सोद कोणूच सोदूंक पळयना. आमच्या पुर्वजांच्या काणयांचेर आमी लक्ष लायतात. जें आमच्या पुर्वजांनी केलें तेंच आमी करूंक पळयतात. एक पिळगी आमची इफेर्नांत गेली तर फुडली पिळगी आमी इफेर्नांत धाडटात, कारण देवाचो खरो मोग आजुनूय तांकां मेळूंक ना. संवसारांत जे देव आसात तांचीच ताणें भक्ती आनी पुजा केल्ली आसा. देव हो एकूच जावन आसा. तो स्वर्गाचो आनी संवसाराचो रोसनार जावन आसा. ताका पळयतलो तर जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी ताका पळोवंक जाता. जाणें दुनिया जेजू क्रिस्ताक आपलो सोडवंडार म्हूण मानून घेतला तेच फकत देवाक वळखूंक शकता. देवाचो मोग ते अनुभव करूंक शकतात. मोगा बाबणानो, खरेंच
आयज आमकां सोजमना स्वत कितें आनी फूट कितें सोत समजून येतलें जाल्यार पवित्र पुस्तकाचो आदार घे. आयज जायते जाणांक अशें दिसता की पवित्र पुस्तक म्हणजे एक धर्म पुरगट करता. ना मोगाळ भावपणान, ह्या संवसारांत कशें चलूंक जाय, कशें रावूंक जाय आनी मनशाचें जिवीत कशें आसूंक जाय हेंच तें आमकां शिकयता. पोरणो करार एक उदाहरण कशें आमच्या जिविताक जावन आसा. पोरण्या करांतले मनीस कशे आसले आनी त्या मनशांनी कितें केलें हेंच आमकां तें शिकयता. तांणी तशें केलें आनी तांचो नाश जालो, पूण आमी तशें करचें न्हय आनी आमचो नाश जावचो न्हय हेंच पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. मोगाळ बाबडांनो, आहाब आनी जिजबेल हांचें दुश्टपण इतलें वायट आसलें की तें एक इस्रायल पडचे पसत लोजेचें जावन आसलें. तांणी देवाचें उतर मातशें पासून आयकूंक ना. शेवटी तांचे हाल जावंक पावले. कित्याक पासत तांणी दुश्टपण त्या पडजेक शिकयलें देखून. आतां आमकां अश्शुराचो राजा शल्मनेसर हाजी वळख जाता. ताणें उत्तरेक आसलेल्या 10 वंशाक गुलामपणांत व्हेल्ले आसले आनी हें कित्याक घडून आयलें तर मनशान देवाचें उतर मोडलें देखून. तरी पूण देवान आपणाचें व्हड सोंसणीकायेन तांकां पळयलें. तांकां ताणें परत हाडले. देवाची काकूत हीच जावन आसा. जर देवाचो राग सदांकाल तांचेर आसलो तर तांचो त्याच वेळार नाश जातलो आसलो. पूण देवान तांच्या पुर्वजांक दिल्ली बासावणी देव केदींच विसरूंक नासलो. जरी ताणें कितलेंय वायट केलें तरी देव तांकां गुलामपणांत धाडटालो आनी परत हाडटालो, कारण ताणें शिकचें आपणाच्या उतराक मान दिवचो. पूण सैतानान तांची नदर कुड्डी केल्ली आसली. त्याच पासत तांकां देवाचें कांयच दिसती पडनासलें. कितले राजा जाले, कितले जाण बरे आसले आनी कितले वायट आसले. आयज देवाचें उतर तुज्या पसत आनी म्हज्या पसत जावन आसा. मोगाळ बाबडांनो, आमी बावार्थी जावन आसात. आमचो खरो उजवाड संवसाराच्या लोकांक दिसती पडूंक जाय. संवसाराच्या लोकांनी आमकां पळोवन दुनिया जेजू क्रिस्ताची वाखाणी करूंक जाय. तर आमी अशे आसात, आमचें वागप तशें आसा, आमची येवजण तशी आसा, आमचें चिंतप तशें आसा. संवसारांत भोंवता आसतना संवसाराच्या मनशा लागीं आमी कशे वागतात हाजेर तूं बारीकसाणेन नियाळ कर. जर आयज पासून तुजें जिवीत तुवें निटार घालूंक ना, आयजूच तुज्या पातकाचें तूं बोगसाणें माग. आमी जाणा आहाब आनी जिजबेल हांचें वागणें कशें आसलें. शेवट तांचो कसो जालो, कसले तरेचें मरण तांकां आयलें. आयज आमी दुनियांत जेजू क्रिस्ताच्या कृपे उद्देशी ह्या संवसारांत आसात. मोगाळ भावपणानो, दुनियांत जेजू क्रिस्ताची कृपा आमकां आसा म्हणजे आमी पातकानूच जिवप वो पातकानूच रावप अशें न्हय. देवाची कृपा आमकां आसा देखून आमी वायट जिवीत सोडप आनी देवाच्या मुखार प्रामाणीकपणान रावप. खरेंच आयज देवाच्या उतरा उद्देशी हांव समजतां की देवान तुका आशिर्वाद दिलो. देवाच्या उतरा उद्देशी तुका घटाय दिली. देवान तुजेर आशिर्वाद घातलो. खरेंच मोगाळ बाबडांनो, जरी आयज तुजी कसलीय मागणी आसत, तुका कसलेंय दूख आसत, कसलेय त्रास आसत, आयजूच तूं चीट बरय आनी म्हाका कळय. हांव तुज्या पसत मागणें करूंक सोदतां. तर मोगाळ बाबडांनो, आयची ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.